2 वर्सां फाटीं चिंबल जंक्शनार अपघात जावन दोगा जाणांक मरण आयिल्ले। हाची दखल घेवन खंय तरी लोकांच्या सुरक्षितेचेर विचार करून प्रशासनान 46 कोटी खर्च करून फ्लायओव्हर बांदपाचें काम हातान घेतिल्लें। 2 वर्सां जालीं ह्या कामाक सुरू जावन, तशेंच ऑक्टोबर 2024 मेरेन हें काम पुराय जावपाचें आशिल्लें। मात सद्याक हांगा 3 लेनचें काम पुराय जाल्लें आसा आनी 3 लेनचें काम फुडल्या 6 म्हयन्यां भितर जातलें अशी माहिती संबंधीत प्रशासनान दिल्या। तशेंच फुडल्या म्हयन्यान हाचें उक्तावण जातलें आनी खंय तरी लोकांक जो इतको तेंप ट्रॅफिकाक लागून जावपी त्रास सोंसचो पडला तो आतां कमी जातलो कसो दिसता अशें लोकांचें म्हणणें। मात खंय तरी हांगा आशिल्ली मानस पुराय ओपन करतले आनी सकयल आशिल्लो सर्वीस रोड बंद करतले। तशेंच फ्लायओव्हराक कनेक्टेड सर्वीस रोड ना म्हणटकीर स्थायीक लोकांक येवपाक वचपाक वाट खंयची आसतली हाचेरूय लोकांक प्रश्न पडूंक लागल्या। नमस्कार येवकार, आमी आसा आता चिंबला फ्लायओव्हराचेर, जंय 46 करोड खर्च करून हांगासर हो फ्लायओव्हर बांदलो वता। हितूंतले 3 लेन ऑलमोस्ट रेडी जालेले आसा आनी 3 लेन 6 म्हयन्या उपरांत जातले, कारण 3 म्हयन्याचे आनी 6 म्हयने एक्सटेंशन दिलेले आसा ते एका 3 लेनाचे। आनी आतां 3 लेन ऑलमोस्ट रेडी आसा आनी फुडल्या म्हयन्यान ऑक्टोबर ह्या म्हयन्यान हो चालू जातलो, उक्तावण जातले हे फ्लायओव्हराचे। सो हे फ्लायओव्हराक लागून चिंबलाचे जे पब्लीक आसा, जे लोक आसा हांगासर, तांकां खुबसो त्रास उखलचो पडलो हे 2 वर्सांच्या भितर हो फ्लायओव्हर रेडी जाताना। आनी हांगा 2 एक्सिडेंटूय अशे जाले, 2 जाण हे एक्सिडेंटान सोंपले, कारण हांगासर सेफ्टी मेजर्स खूब डिफिकल्ट आसले आनी मागीर सेफ्टी मेजर्स घेवन मागीर हे केले। हांगा सिग्नलां लावची पडली, हांगा स्पीड ब्रेकर लावचे पडले, जे सकयल अंडरपास आसा थंयसर। आनी आतां हो फ्लायओव्हर ऑक्टोबरान ओपन जातले। आतां सद्याक तर 3 लेनाचो फ्लायओव्हर सुरू करतले आनी जे टेम्पररी बेज दोनूय सायडीक जो ट्रॅफिक मूव जाता ते हेचेर सगळे शिफ्ट करतले आनी हांगासर आतां फ्लायओव्हर चालू जातलो हे ऑक्टोबरान। ऑलमोस्ट 46 करोड हेचेर खर्च केलेलो आसा आनी हो दुसरो आसा तो 6 म्हयन्यान चालू जातलो। आनी अशेंच पळोवपाक गेले जाल्यार हांगासर एक सकयल क्रीक आसा, जी क्रीक म्हणजे आमचे कडेन मानस म्हणटा ती आसा। हे फ्लायओव्हराक दोनूय सायडीक हे फ्लायओव्हर रेडी जाल्या उपरांत ती मानस कंप्लिटली ओपन करतले, ती जी क्रीक आसा ती कंप्लिटली ओपन करतले आनी दोनूय सायडीक सकयल्यान जी वाट आसली ती बंद जातली दोनूय सायडीक, आनी हे फ्लायओव्हराक सर्वीस रोड ना। सो ही एक व्हडली गोश्ट आसा। हेका फ्लायओव्हराक खंयच्या सायडीक आनी सर्वीस रोड ना। लोकल जे मूव जाताले ते हांगासून वयताले तांकां जी सर्वीस रोड आसा तो बंद जातलो आनी क्रीक आहा ती टोटली ओपन करतले सकयल्यान आनी तेच्या उपरांत ते सगळे चालू करतले। सो अशेंच आमी तुमकां बारीक बारीक अपडेट घेवन येतले, पळयत रावात इन गोवा।